पावसाच्या उणावाक लागून राज्यांत उदकाच्या उणावाच्या विशयार बरोच बोवाळ जाल्लो। काल घसघसून पडिल्ल्या पावसान लोकांक धादोसकाय दिली खरी, पूण राज्यान नासाडी करून उडयल्या। गडगड आणि विजे सयत हजेरी लायिल्ल्या पावसाक लागून कांय कडेन झाडांय कोसळ्ळी। पळयात। आज आमी पावसाची वाट पळयताली। ती पावसाची वाट जी आसा ही ओपन जाले कडेन आसा आनी खंय तरी पावस जो ना जाल्लो तो मदींच गायब जाल्लो वो खंय तरी आज कालच्यान झडपा लागले कडेन आसा। काल राती साकून थोडोसो पावस जो झडलो तो आतांय पळय पावसान स्टार्ट केले कडेन आसा। आमकां पावस जाय आसलो। सद्याक आमी देवा देव बरें करूं म्हणटात, कित्याक देवान हो पावस हाडला, कित्याक हो पावस साम गरजे आसलो। कित्याक आनी जर थोडे दीस जर गेल्ले जाल्यार आमकां उदक सुद्दां पिवपाक मेळना आसलें। हांगा शेतकार जे आसात, चड म्हणल्यार शेतकार, ह्या शेतकारांचेर आमी जगतात। ह्या शेतकारां पयलीं पावस जाय आसलो, हो पावस सद्या आतां मेळ्ळे कडेन आसा आनी आतां ही शेतांतली काम करपाक सद्याक ह्या शेतकारांक उमेद येतली आनी जे निराश जाल्ले शेतकार आसात तांकां खंय तरी एक बूस्ट मेळ्ळे कडेन आसा, ह्या पावसान दिले कडेन आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, कृष्णा नाईक, जाहीद हसन, गौतमी गांवकार आणि अरुण नाईक।